बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्य आसून. बसून रावात. मुखार भाव भयणीनो, ह्या वर्साक आमी खास करून नियाल करचें हें आमकां सांगलां बिस्म साहेबान आनी पाप साहेबान. हें वर्स जावन आसा द इयर ऑफ द फॅमिली, आमोरीस लेतेसिया, फॅमिली लव, द जॉय ऑफ लव. म्हटल्यार मोग करपाचो हो देवान आमकां आपोवणें दिलेलें आसा आनी ही आपोवणी ही उर्बेची आनी आमी हितून मोग करूंक आमकां उर्बा आसूंक जाय आनी शांती मेळोंक जाय. पूण ह्या संवसारांत उलटेंच जावन आसा. देखून पाप साहेबान आमकां हें सांगलेलें आसा की आमोरीस लेतेसिया. आयज काल आमी पुस्तक बा वाचिना. कितें आयल्यार तूं सांग म्हाका, टीव्हीचेर पळयल्यार वय जाणें. सजमणी आमकां मेळना कित्याक आमी वाचिना. हें पुस्तक फार म्हत्वाचें कित्याक दिस इज द फावंडेशन ऑफ आवर फेथ. पूण आमी मानिना. आनी कितें जाता ह्या आयच्या काळांत आमी म्हणटा वय आतां इगोर्जेक वचोंक गरजेचें न्हय, पूण सुबेज गरजेचें की ही इगोर्ज माता आमकां कितें सांगता आमच्या फामिलींत केहें आमी प्रॅक्टीस करता हाची आमकां सोजमणी आसूंक जाय. आमच्या फामिलींत ती इगोर्ज आमी म्हणटा वय इगोर्ज बांदकाम आसा थंय, बिल्डींग आसा थंय, पूण आमच्या घरांत आसा, आमच्या कुटुंबांत आसा ती इगोर्ज थंय हाजीर आसा. आमी कितें करता सदां काळ ती इगोर्ज. तर आसूं न्ही, बिल्डींग आसा थंय गोरेगांव वो मलाड वो खंयसरूय आसूं, आमकां वचोंक जायना, नो प्रॉब्लेम. घरांत आमी ती इगोर्ज चलोवंक जाय. हेका लागून आमी आतां आमची नियाळ आसूंक जाय आनी बोगसणें मागुया. उबी रावात. हांव पातकी सर्वपददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोमिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. काकलूत सारा बापा, भोव बऱ्या देवा, दंडवून प्रार्थन आनी दान धर्म आमच्या पातकांक फळादीक ओकोत म्हूण तुवें दाखयलें. आमी पातकी म्हूण खालतीकायेन वळखता. पातकाच्या भारा खाल आमी चिड्डोता म्हूण पळय आनी दोयेन आमकां उबार. हे आमी मागता जेजूच्या नांवी. आमेन. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी देव हे सगळें उलयलो. ताणें म्हणलें, हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. हांवेनच तुमकां इजिप्त देशांतले गुलामपणाच्या बिराडांतले भायर काडला.
म्हजे भायर तुमकां अनेक देव आसचे नात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव सुबसुबेन घेवं नाकात, कित्याक आपलें नांव सबसुबेन घेतात त्या मनशाक सर्वेस्पर देव कश्ट लायन आसतना रावचो ना. सनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोन सांबाळात. सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्या देसांत लांब आवक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारी नाकात, पोरद्वार करी नाकात, चोरी नाकात, तुमच्या पेल्याच्या लोतीक गवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या घराची आशा धरी नाकात, तुमच्या पेल्याचे बायलेची व ताच्या चाकराची व चकोरणीची व ताच्या बैलाची व ताच्या गाडवाची व खंयचेच ताचे वस्तूची आशा धरी नाकात. देवाचें उतर हे. सम्या तुझे लागी आसा तू त्रासासनी जिविताची. सोम्या तुझे लागी आसा तू त्रासासनी जिविताची. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड, नेंत्याची ती जाणवाय. सोम्या तुझे लागी आसा त्रासासनी जिविताची. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्म स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड. सोम्या तुझे लागी आसा त्रासासनी जिविताची. सोम्या तुझे लागी आसा त्रासासनी जिविताची. भाग्योन पावलोन कोरिंथकारांक बरयलेलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणानो, जुदेव लोक खुना मागता आनी ग्रीक लोक जानवाय सोदता, पूण आमी परगडता तो खुर्सार खिलायलेलो क्रिस्त. हो जुदेवांक काणटालो आनी ग्रीकांक पिशेपोन, पूण देवाचें आपोवणें आसा तांकां, जुदेवांक तशें ग्रीकांक तो क्रिस्त. देवाची शक्ती आनी देवाची जानवाय. खरेंच जें कितें देवाचें पिसाय दिसता तें मनशाचे जानवाय परस ओदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची अस्कोताय दिसता तें मनशाचे बोले परस ओदीक बोलीच. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, मोहिमेन बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, मोहिमेन बरीत राया.
देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता दिलो ताचे विस्वास ठेवता तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. वंदन तुका क्रिस्ता मैमेन बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता मैमेन बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. जुआवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जिदेवाची पास्काची परब लागीं पावलेली. जेजू जेरुसल्याक गेलो. देव मंदिरांत बैल शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपले वेपाराचे मानदार बसलेले ते ताका सापडले. ताणें दोरयाचे एक सोरती केली आनी ती घेवन तांकां सगळ्यांक शेळ्यांक बैलांक सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सांकवाराचे दुडू ओतले आनी तांचे मांद उमतिले. पारवे विकताल्यांक ताणें म्हटलें, हे सगळे हांगासरले काडात आनी म्हज्या बापाचे घर तुमी वेपाराचे घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलेलें आसा म्हूण तांच्या शिश्यांक तेन्ना उगडास आयलो. जुदेवांनी ताका म्हटलें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां प्रतिपाल केलो, हे मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवांनी ताका म्हटलें, हे मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं 3 दिसांनी तूं नव्यान बांदतलोय. पूण तो आपले कुडयेचे मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेळ्ळ्यांतलो जिवंत जालो तेन्ना ताणें अशें म्हटलेलें म्हूण तांच्या शिश्यांक उगडास जालो आनी जेजून उलयलेल्या उतरांचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर तांणी विश्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां हे आमी आयकता जेजूच्या तोंडांतल्यान. आनी देवाचें मंदीर खंयचें तें? देवाचें मंदीर फकत बांदकामाचें, इटाचें, सिमिटाचें, फातराचें न्हय. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू सांगता त्याचे कुडीचे आनी आमकां सांगता, पावलू आमकां दाखयता की तें मंदीर जावन आसा आमचें शरीर, आमची कूड, आमचो आत्मो आनी आमची फामील. सांत पावलू आमकां उक्तेपणी हे दाखोवन सांगता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वर्साक द फॅमिली इज द लिटल चर्च. लेतिसिया अमोरिस फॅमिली
हाचेर आमी नियाळ करूंक जाय. कित्याक ती फामील कुटुंब जावन आसा पवित्र कुटुंब, पवित्र मंदिर. फकत न्हय त्या बांदकामाचे, बिल्डिंगाचे. एके भाशेन हे पॅन्डेमीक जावन आसा तें आमकां बरें पडलेलें आसा. कित्याक वय आमी इगोजेक वचना, त्या जाग्याचेर एका जाग्याचेर वचना खरें, पूण आमकां आतां सजमून येता की ती इग्रोज आमी आतां घरांत आमी वावरूंक जाय. आमी ती इग्रोज आमच्या जिवितांत खरेपणी आमी जिवंक जाय म्हूण. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कितें पळयता, द इयर ऑफ द फॅमिली, जॉय ऑफ लव, हे वर्स मार्च 2021 ते जून 2022 ह्या वर्साक आमी मानता. पूण आमी पळयता की ह्या आमच्या कुटुंबांत कितें जाता तें, ह्या संवसारांत तुमच्या घरांनी जाता तें म्हणून हांव, पूण तुमी पळयात, लिव इन रिलेशनशीप. लिव इन म्हटल्यार कांय साक्रामेंत ना, कांय ना. दोन मनशां, जावं ती दोन दादले मनीस, बायलो मनीस, वो घोव आनी बायल कितेंय जावं, दोन मनीस ते एग्रीमेंट करता आमी बरोबर रावचे. इगोज नाका, कांय नाका. हें आतां पॉप्युलर जालेलें आसा. कित्याक लिव इन रिलेशनशीप, वॉट इज कितें फायदेशीर आसा पळय तें, तुज्या फायद्याक म्हाज्या फायद्याक. सेल्फिशनेस, स्वार्थीपण, हें चल्लेलें आसा. आनी आमच्या भुरग्यांच्या मनार हाचो असर जाता. आमच्या भुरग्यांच्या मनार ते चिंतात, अरे चलता हें. दुसरें, दादलो आनी दादलो, बायल आनी बायल, गे रिलेशनशीप, LGBT, लेस्बियन, हे सगळें चलता. आनी हो रूल जावंक कोत्ता, करूंक सोदतात ते. इट हॅज बिकम द लॉ. कितेंय करूंक जाता. फकत अमेरिकाक न्हय, हांगासरी चलता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, कुटुंबाचो वालोर कितें? कुटुंबाक कितें इम्पॉर्टन्स आहा? कांयच ना. कित्याक चलता हें. समजात मोगाळ भाव भयणीनो की तुमच्या आनी तुमच्या भुरग्यांचेर एक वायट असर पडटा. तिसरें म्हटल्यार कोणूय कितेंय न्हेसतात. वी मस्ट शो द स्कीन. स्कीन इज मोर इम्पॉर्टंट हें म्हणून आमी चिंता. आनी भुरगीं आमची दुसऱ्यांक पळोवन ती करूंक लागतात. तर आमच्या घरांत आमी चिंतूंक जाय, खंयपणी आमी तांकां शिकवण दिवंक जाय की द बॉडी इज अ होली बॉडी. पवित्र म्हूण तुजें शरीर आनी तुजो कुटुंब, हे दोनूय वस्तू खूब चीत दिवंक जाय. देखून आमकां दिलेलें आसा हें डायसिजान. हे एक छापलेलें आसा, एक ल्हानशें पत्र म्हणून आमकां छापून दिलेलें आसा. हाचेर आमी नियाळ करचें म्हणून. आनी हाचेर आमोरीस लेतिसिया, द बूक ऑन द जॉय ऑफ लव, हाचेर आमी नियाळ करचो. कित्याक ह्या दिसांनी लव, जॉय ऑफ लव तें कितें ना. द प्लेजर. शो द स्कीन, हें कर, तें कर, कितेंय चलता. द एस्पेक्ट ऑफ लव, मोग, खरो मोग कितें तो आमकां सोजमणी कोणूच दिना. फकत माय पाय, आवय बापय, तांकांच दिवंक शक्ती आसा. तांकां दिलेलो आसा एक साक्रामेंत म्हूण. तर मोगाळ भाव भयणीनो, न्हेसपांत, उलोवपांत, पयलें हांवें सांगलेलें आसा
की लिव इन रिलेशनशीप दादलो बायल न्हेसपाक आनी शेवटाक आमी उलयता कितेंय उलयता पोजडी उतरां सारकीं उतरां उलयना मोगाची उतरां उलयना कितेंय चलता दॅट इज द इन थिंग पॉप्युलरिटी हें आमी सजमता तर मोगाळ भाव भयणीनो फामिलीचें कितें उरलां मागीर उलोवपानी कांयच ना न्हेसपानी कांयच ना रावपानी कांयच ना कोणाक माय मोग ना खालतेपण ना भोगसणें ना कांयच ना कितें उरलां हाचेर आमी नियाळ करूंक जाय मोगाळ भाव भयणीनो तर कुटूंब फॅमिली हो देव मंदीर आसा एकामेकाच्या गरजो आसात ह्या गरजाक आमी ध्यान दिवंक जाय आमी बारकायेन पळोवंक जाय वय हे गरजेचे म्हाज्या भावाक म्हाज्या भयणीक हे हो मोग आसूंक जाय आमच्या कुटुंबांत दुसरें म्हटल्यार दूख आनी सूख कोणाक कितें लागता तें आमी सेन्सिटीव आसूंक जाय कितें जाता दुसऱ्याच्या काळजांत आमकां तें फिलींग आसूंक जाय पूण आयज कालच्या कुटुंबांत तें जायना तुमच्या कुटुंबांत जाता म्हणून म्हणना हांव पूण दीस इज अ पॉप्युलर थिंग ताका करूंक जाय तें करुनी म्हाका कितें करूंक जाय हांव करता म्हाका टीव्ही पळोवंक जाय आतां पळयतलो खतम तुका कितें जाय तें म्हाका कांयच पडोंक ना म्हाका कांयच पडोंक ना हें आमी मानता आयच्या काळांत सूख आनी दूख कोणाक पडलेलें आसा इफ आय डोंट केअर वॉट इज हॅपनिंग टू यू नाव सूख आनी दूख हाचें कांयच मिनींग उरना उपरांत प्रार्थनाचो वेळ प्रार्थन करपाचो वेळ आमी फिक्स करूंक जाय जेवणाचो वेळ आमी फिक्स करूंक जाय आनी ह्या दिसांनी आमी चड भायर वचना तर आमकां ही संदी मेळलेली आसा चान्स देवान दिलेलो आसा की आमकां भायर वचूंक जायना तर आमी घरांत तरी आमी सुसेगाद आनी मोगान मोयपासान आमी रावया हें आमी म्हणना आमी म्हणटा आरे आमकां भायर वचूंक ना जायना कुरकुर करून आमी भितरूय तो वेळ इबाड कोत्ता आनी भायर वचोंक जायना म्हणून तोय वेळ गेलो देवान दिलेली आसा ही एक चान्स की आमी घरांत आसुनूच हें कुटूंब आमचें आमी पवित्र करूंक जाता म्हूण दुसरें म्हटल्यार उतरां आनी विचार हे आमी दोयाळ आनी बोगाळ करपाचें आमी कश्ट करूंक जाय वय हे म्हाजे शब्द सारके न्हय चेंज करुया पॉझिटीव चेंज करुया मोगान उलोवया दीस इज अ डिसिशन प्रत्येक वेळाक आमकां हें चिंतूंक जाता पूण आमी चिंतना देवान आमकां हो वेळ दिलेलो आसा की ह्या वेळार घरांत आसतना बरीं उतरां मोगाळ उतरां मोयपासाचीं उतरां आमी उलोवंक जाता मागीर भाव भयणीनो एक व्हड साक्रामेंत हो व्हड साक्रामेंत कोण शिकयतलो पवित्र साक्रामेंत कोण शिकयतलो आमच्या भुरग्यांक तुमीच पूण जायते पाटी आमी रावता वय फादर सांगतालो तो सांगतलो तेन्ना आमी पळया काजार जाता तेन्ना आमी पळया ना आमी सद्दां काळ आमच्या सदांकाळाच्या जिवितांत भुरग्यांक दाखोवंक जाय फकत सांगोंक न्हू की हो साक्रामेंत व्हड साक्रामेंत पवित्र साक्रामेंत जे भाशेन आमी म्हणटा हो साक्रामेंत हांगासर दवरलेलो आसा तेच भाशेन घोव आनी बायल तांणी साक्रामेंत जोडलेलो आसा
देवान तांकां दिला एक देणें, हो साक्रामेंत व्हडलें देणें. हे देणें हाचेर आमी नियाळ करून भुरग्यांक दाखोवंक जाय, बाय वर्ड अँड बाय एक्शन. तर मोगाल भाव भयणीनो, हाचेर आमी खूब चिंतोया, कित्याक आमी ह्या साक्रामेंताचो खूब गैरसमज करून दवरलेलो आसा. इगोर्जेंत वचूंक मोगाल भाव भयणीनो जायना. तें बरें, एके भाशेन बरें, कित्याक हाचो फायदोय आसा की आमच्या घरांत ही मंदीर, देवाची मंदीर आमी जिवन दाखोवया की मंदीर खरें आसा पळय तें आमचो कुटुंब आनी आमची कूड. हें सांगता आमकां सांत पावल. ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमी दाखोवया की खरेपणीच हो कुटुंब आमचो आसा हो पवित्र म्हूण. उबी रावात. सत मानता देवाक, सोरपददार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीचे रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरीब संभोवलो. आमकां मुरीतान जन्मलो, पोंस पिलातान काल्तनी कस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदे देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, चड पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंयत्यान जिवी आनी मेल्यांची मोसुंबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्रात्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जीवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमची कूड देवाचें मंदीर, आमचो कुटुंब देवाचें मंदीर म्हूण मानून घेवंक आमकां सगल्यांक देवाची जाणवाय आनी आदार मागुया. आमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पवित्र सभेक तांचे शिकवणे आनी आदर्श मुखांत्र नितळ सांबाळीशें कर. देवाच्या राजाची बरी खबर आख्ख्या संवसारांत विस्तारूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आडाळतेची जबाबदारी घेतल्या सर्व राजकीय मुखेल्यांनी तांच्या वावरांत नितळ जायशें कर. संवसारी ग्रेस्त कायेक आनी आबिलाशेंक तांणी लबदान अशें मनशा जीव राखचे तसले बरे कायदे आनी कानून रुपीत करूंक तांकां तुज्या आत्म्याचे सक्तेन भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या सर पिडेस्तां आनी प्रायवतांक तांचे पिडेंत आनी अस्कतकायेंत तुज्या पुता जेजूचो दैवीक अनभोग लाभाशें कर. अशें तांकां बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. वायट सवयांक आनी सालींक लबदल्ल्या सर्व येवजणांक आनी लोकांक तूं राख. मनशाची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण समजून ती नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमकां सर्वांक तुज्या बेसांवांनी भर. मनशां मोलां राखूंक आनी कुडीच्या दुरुपयोगाक जावन पयस रावन नितळ जिवीत जिवंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, आमच्यो वैयक्तीक गरजो तुजे समोर दवरता हांव. प्रत्येक सावन अख्ख्या संवसारांत विस्तारलेल्या ह्या कोरोना म्हणल्या माराकार कर्गा बेगीनच निवारूंक आनी संवसारांत शांती समाधान लाभोवन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा, थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यांत ती आमकां तूं फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे ह्या उंड्या वायना सोवे ये सोम्या कालीस मुझे घालते बोले ते तुका कांतयताचे सारखे तुझे मोगान तुझ्या ते तुबो ये सोम्या जीवन मोठे जे म्हाका म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपददार देवा बापाक मानता तसलें मानून घेवं. ही तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अक्का पवित्र सभे आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रार्थुया. सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा, तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन आनी जेजूचे कुडी रोगताचे बलिदान तुका भेटयता. ताच्या काळजाची भक्ती आमी तुका समरमता. ताचे बरोबर आमची तुजी जिवे पवित्र मंदिर कर आनी सगळे आमचे जिवीत नितळ मोगाळ काळजाची भक्ती जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वठांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुत्याच्या कश्टा मरणां वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे मोहिमेचे वाकाणणी. आपल्या खुर्साच्या उत्तम वर्ता बोळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकोयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेज घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी शासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाटाचो गूट पोरगो टुया. जेजू आमी उंडो खाता आनी काळजींतले पिता. कितले पावटी तूं वैभवानीक सो आमी तुजे मरण परगटा. तुजे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो दवरून मेळ्ळ्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोटींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे पर्जोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पती जुजे, भाग्योन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमीन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावन आमचो दिसपडो राज आज आमकां दी. आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमचे पातकां बोगोस. आनी आमकां तालनेन पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशायेन ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन
सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकारांतली वाटाय कित्याक अजूडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. आमेन. सौम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सव्य आसून एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शैली संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे देवाचे शैली शैली संवसाराचे पाप पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शैली संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना व तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिंकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. सोम्या तुका वत्रेता तुज्या येण्यात दादो जाता. सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेतां. विश्वासी तूं मोगाल सोम्या म्हाकाय विश्वासी राखनिया. विश्वासी तूं मोगाल सोम्या म्हाकाय विश्वासी राखनिया. सुका तुका पीडेन बोलायके एक माता दार तुये सोम्या. सोम्या तुका वत्रेता तुज्या येण्यान दादो जाता. सोम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेतां.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिविताचे बापा, जेजून आमकां भासयलेले शासनाच्या जिविताचे उदक ह्या संस्कारांत तूं आमकां सदां दिताय. तर पवित्र स्नानांत आमचे भितर फुटयलोली तुज्या दिव्य जिविताची जोर ह्या बलिदानांत परतून परतून वांटो घेतलेली वरवीं आमकां शासनाचे जिवीत दीत वाकानू हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्य आसून सर पददार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हयन्याच्या म्हयने जातलें बायबल क्विज उगडास दवरात. बायबल क्विज एवरी मंथ जातली. प्रेयर टू सेंट मायकल. सेंट मायकल द आर्कएंजल, defenders of the day of battle, we are safeguard against the of the enemy. May God rebuke him, humbly pray. And the prince of the heavenly host, by the power of the God, cast into hell Satan and all the evil spirits prowl to the world, seeking the reign of souls. Amen. कोरोना पिडेवरवीं कश्टातल्या पसोत मागणे. सर पदवेदार आनी काकुलतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनाक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातेनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीन नांग कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी सोदून काडिल्लें वखद सगळ्या लोकांक फळां बरी जायशें कर. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावरेड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. दैवी शांतीन सोम्या मी वेता, शांतीची योगादार मागता. तुझे सोम्या पात्यून रावता, चिनी पयण्यार आदार मागता. सर्गी दिसू बारून धैर्य फुडें सरता. सांगाती सदा सर्वदा. उतर तुझे आयकून सोम्या मी वेता, प्रकार जियोंका शेता. काळजा दैवी शांतीन सोम्या मी